म्हणून सांगले आमकां सरकार जाय ती लोकांची सेवा करपा खातीर, अंत्योदय तत्वाचेर काम करपा खातीर। आणि म्हणून तर बाब राजेश फळदेसाय जरी काँग्रेसींतल्यान निवडून येयलो तेणी एक डिसिजन बरें घेतलें, कितें? भारतीय जनता पार्टीन येवपाचें। हय काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की जय, भारतीय जनता पार्टीचा जय। हांव ताचें अभिनंदन करता। तेणी कांयच ना, तेणी म्हाका सांगलें जो तूं आपल्याक सांग म्हणलो, आपल्याक फक्त लोकांचें काम कर। आतांय तो तेच सांगता, म्हाका कांयच ना म्हणटा तो, लोकांचें काम करपाक काय जालें, म्हाजें कांयच नसता। खंयच्या मंत्रीपद म्हाका कांय नाका, ताका कॉर्पोरेशन सुद्दां कसलें दिलां तें थोड्या जाणांक खबरूच ना। खबर आसा थोड्या जाणांक ना, तो तें पळयना। तो म्हणटा तो लोकांचें काम जालें काय म्हाजें काम जालें। म्हणून खरोखर जेका काम करपाची आवड आहा तो मनीस भारतीय जनता पार्टीन येता। आणि ताका लागून तेणी फक्त डेव्हलपमेंट हो उद्देश फुडें दवरलो।